फोंड्या शांतीनगर वाठारात उदकाच्या टाकयेकडेन ड्युटीचेर आशिल्ल्या गोविंद गांवकर ह्या पीडब्ल्यूडीच्या कर्मचाऱ्याक मारिल्ल्यान दुबाविताक अटक करपाची मागणी करीत पीडब्ल्यूडीचे कर्मचारी फोंड्याच्या पुलीस स्टेशनाचेर एकठांय जाले। फोंडा पुलिसांनी ह्या प्रकरणाची दखल घेत दुबावित नागेश नायक हाका अटक केला। मंगळारची ही घडणूक आरोपी हेर कांय जाणां सयत शांतीनगर टाकयेकडेन वचून पंप ऑपरेटर विष्णू गांवकारान उदक सोडलें ना अशें म्हणत ताका मारलो। हाजे उपरांत ताणें फोंडा पुलीस स्टेशनात कागाळ केली, पूण आरोपीक अटक जावंक नाशिल्ल्यान पीडब्ल्यूडी कर्मचाऱ्यांनी पुलीस स्टेशनात एकठांय जावन आरोपीक अटक करपाची मागणी केली आनी योग्य कारवाय जाली ना जाल्यार कामाक सामील जावचें ना अशी शिटकावणी दिली। पीडब्ल्यूडीच्या अधिकाऱ्यांनी आपल्या कर्मचाऱ्याचेर मारपीट केल्ल्याची कागाळ केल्या उपरांत आरोपीक अटक केल्या अशें फोंडेचो पीआय तुषार लोटलेकार हाणें सांगलें। शांतीनगर टँकर आसता आनी ताका लागून मातशें तेणी येयलो म्हाका आनी बेश्टेच कितें विचारलें आनी म्हणपाक गाडी बी मारपाक लागलो तो आनी म्हाजेर 4-5 थापटां मारले तेणी आनी वडीत येयलो म्हाका तेणी थंयच्यान पायली मागीर आमी सुपरवायझराक फोन केलो। आमच्या सुपरवायझराक फोन केलो आनी ताका सांगलें मागीर उदक आशिल्लें शेनवाराक मातसो प्रॉब्लेम लायटीक लागून प्रॉब्लेम जालो शेनवाराचो लायटीक लागून मागीर तो हॉस्पिटलान एडमीट केलो। हॉस्पिटलाक गेले मेडिकल करपाक लागून आज गेल्लो तो आतांच आयला। तो मेडिकलाचो रिपोर्ट मेळना पूण स्टील तो म्हणटा आपल्याक काल मारले तेजे त्रास जाता म्हणून अशें ताका मारपाची न्ही म्हाजी कंप्लेंट दिवप उदक नाल्यार वचून कंप्लेंट दिवप कित्याक तेजे लास्ट 20 वर्सां तो थंय काम करता आनी आजून पर्यंत तेजेर एकदांय कंप्लेन येवना की उदकाक लागून तेजेर आजून पर्यंत कंप्लेन येवना आनी सडनली तो आयलो जो कल्प्रीट मारलो जो आसा तो आयलो आनी ताका म्हणपाक लागलो भायर यो। तो थंय ऑन ड्युटी आशिल्लो आनी ताका तेणीन भायर आपयन आनी ताका मारलो तेंच्यांनी। आतां आमचें सांगणें एकूच कितें जे हे सगळें काम करता ते सगळे लोकां खातीर काम करता आनी तो पर्सनली तेजें उदक हाडून दिवंक शकना न्ही टाकयेन तो कितें तेजे घरा कडच्यान उदक हाडून टाकये घालून लोकांनी तो काम करता न्ही तेजे जावं तेजी जर कितें मिस्टेक जाल्ली आसा जाल्यार तेणी डिविजनान जो तेजो एई आसा वॉटेवर जे कोण स्टाफ आसा तेंचे कडेन तेणी कंप्लेन दिवची आशिल्ली पूण तेणी ती कंप्लेन बी कांय दिनासतना सरळ ताका भायर आपयलो आनी तेजे गोला धरलो ताका मारलो। तेजे वक्ल सुद्दां फुटलेले आसा आनी काल तो लेट जाल्ल्या कारणान मेडिकल करपाक गेलो ना आनी आतां तो सकाळीं मेडिकल करून आयिल्लो आसा। आमी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन बीन येयन ऑलरेडी फायल केल्ली आसा आनी जे तेंचे बाकीचे जे तेजे भाव आसा म्हणजे तेजे बरोबर काम करता तेजे वांगडी तांकां जाय की तो भितर पडलेलो कित्याक आज एका मारला फाल्यां आनी कोणाकूय मारपाक शकता। आज तेजेर तेणी थापटो मारल्या फाल्यां कोणाकूय ताका आनी कितें इंजुरी करपाक शकता तेन्ना जो तेजेर अन्याय जाला तो ताका न्याय मेळचो ह्या न्यायाक लागून आमी सगळे ह्या पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा आनी तेजे बरोबर तेजे सगळे जे बाकीचे स्टाफ आसा ते आसा सपोर्टीव। सो तेजें नांव गोविंद विष्णू गांवकर 49 years old रेजिडेंट्स ऑफ विलेज पंचायत वाडी तळावली। कंप्लेंट ना कांयच ना तुजें अशें तो भुरग्याचो मारीत जाल्यार कशें जातलें तेणी कंप्लेंट खंयची बरी टोल दिवपाची तो उदक म्हणना ना उदक ना। तुजें नांव? म्हाजें नांव संजीव बोरकर। सो डिपार्टमेंटाचो ताका मारला ताका मार सांग सुजलां सगळें सुजलां आमी ताका ओगी वचपाना आमचे एकच ओगी रावपाना कित्याक वचून मारून फाल्यां आयज आमकां जाल्यार फाल्यां ताका मारतलो आनी तो मारून लिपोन आसा त्या पुलिसांक खबर तो खंय आसा तेणी हाडपाता ताका आनी आमी ये सीएमाचो ओगी रावपाना आमी आयज ताका धरिना जाल्यार आमी आयज बंद करता स्ट्रायक हांगा आसतले आमी आनी ते फाल्यां सुद्दां तो मेळना फाल्यां आमी ऑल पणजे स्ट्रायकर बंद दवरता दवर जालें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।